परवरी डीएड कॉलेजी कुशीक सिवरेजीचे काम केला। सिवरेज टँक बांधून झाली, पण तिच्या कुशीक व्हडलो फोन खणून दवरला तो तशा तस्सो आसा। नोव्हेंबर सावन हे काम चल्ला, फोन उक्तोच। एकाद वेळ इंजिनियर कंत्राटदाराक काम जाले उपरांत फोन पुराय कर रे म्हण सांगपाक विसरलो आसतलो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। परवरी जे डीएड कॅन्टीन आसा त्याच्या सायडीक सिवरेजीचे काम चालू आसा। हांगासर ही टँक आसा ही बांधून ऑलमोस्ट जाल्लेली आसा, तरी आसतना सायडीक आमी पळोवपाक शकता जे काय काम आसा हे अर्दकुटे आसा। खंय तरी बेगीनचे बेगीन हे काम हांगा पुराय करून जो खड्डो सायडीक आसा तो पुरोवपाची गरज आसा। बिकॉज आमी सायडीक पळोवपाक शकता की ज्या खड्ड्यान हांगा उदक आसा आनी कांय दिसा पयलीं पडिल्ल्या पावसान ते उदक सगळें भरिल्लें आसा आनी त्या उदकाकूय वास येता। खंय तरी बेगीनचे बेगीन हो जो खड्डो आसा सायडीक तो आयज पुरोवपाची गरज आसा। बिकॉज ह्या खड्ड्यान कोणूय पडपाक शकता, सुणीय पडपाक शकता। हे आतां येदे व्हडलेशें काम चालू आसा, खंय त्या सायडीक आमकां सेफ्टी पळोवपाक मेळना। सो बेगीनचे बेगीन हाचेर लक्ष दवरून हांगा ह्या सायडीक चारूय सायडीन कितें तरी सेफ्टी आयज दवरपाची गरज आसा, ऑर ना जाल्यार जो खड्डो आसा बेगीनचे बेगीन आयज पुरोवपाची गरज आसा। बिकॉज ह्या खड्ड्यान आमकां गार्बेजूय पळोवपाक मेळटा आनी जे पाणी आसा हे खंय तरी घाण जाल्लेलें आसा। Diet canteen, which is near the behind Mall de Goa. So this place has been open for like almost since November. It's been like this. Earlier, before the rains, it was just like a huge, like just jaga pe left. And now since it rained, it's like stagnating, and this place has become very unsafe. If you see the floor also, it's slowly eroding, and this is not safe for animals as well as humans because there are a lot of animals around here. Last time there was a cow which had fallen in Mapsa, and there's a very similar situation that can happen here, and there's no safety as well with the winds and all. Everything has been blown in, so this has been left since November, like I said. So we need to do something about this as soon as possible so that we can avoid any casualties. हांव एक लोकल उलयता परवरचे, आनी हांव सद्या आतां डायट कॅन्टीन आसा न्ही परवरी एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन थंय आसा सायडीन। हांगासर न्ही खूब तेंप जालो हे वणको येदो व्हडलो खणून दवरला सिवरेजाचो, आनी आजुनूय तो कांयच आजून काम तेजें चालू ना। आतां पावस ऑलरेडी लागीं पावपाक येयलो, फुडल्या म्हयन्यान पावस स्टार्ट जावंक शकता, तरी आसतना तेंच्यांनी कितेंच आजून सद्या काम करूंक ना। ऑलरेडी उदक बीन हांगा तितून पावसाचें भरलेलें आसा आनी तें स्टॅग्नंट जाला, आनी हांगासर मस्किटोज बी जावन डिजीज, डेंग्यू जावं फिवर बी कसले रिलेटेड डिजीज जावंक शकता। स्टॅग्नंट सगळे लोक डंप करता कितें हाडून बी वेस्ट बी, आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हे सगळे डेंजरस आसा ह्युमन बिन्साक आनी एनिमल्सांक। आनी हांगासर ते कॅन्टिनान जे कितें जेवण बी आसता ते हांगासर ते एनिमल्सांक घालता न्ही, सो ती एनिमल्स हांगा सायडीच्यान बीन येतात, आनी हांगा बाउंड्री ना कांय ना। इवन गायज येता, कावज येता हांगासर, सुणी माजरां सगळे येता हांगासर, पप्पीज आसा ल्हान तेय येता, आनी हांगासर बॉर्डर ना कांय ना। मातशें जर चुकलें, मातशें घसरलें जाल्यार ते डायरेक्ट भितर पडूंक शकता, आनी हांगासर कोणूच हेल्प बी करपाक मागीर कोण ना, डेंजर आसा हे सारकें। रेस्क्यू करपाक बी प्रॉब्लम जावंक शकता हांगासर, आनी सारकें डेंजरस आसा हे सारकें, म्हणजे सारकें बॉर्डरीक आसा, म्हणजे हे ते गटर ते खणलेले आसा पळय, डीक केल्ले तेजे सायडीनूच। सो सारकें हे बेगीतल्या बेगीन काम इमिडिएटली स्टार्ट करून बेगीतल्या बेगीन मान्सुनाच्या पयलीं सोंपोवपाचें, नाल्यार हे सगळें रिस्की आसा। आनी दुसरी म्हणल्यार ती माती बीन आसा हांगासर, ती सगळी इरोड जाला, सगळी हांगासर वणके कशें पडल्या ते केन्नाय भितर वचूंक शकता, माती भितर इरोड जावंक शकता। सो इट व्हेरी डेंजरस आसा हे सगळें, आनी हे नोटिसेक कोणें हाडूंक ना अजून पर्यंत, आनी तेंच्यांनी कांयच अजून इमिडिएट एक्शन घेवंक ना। सो हांव मागता सगळ्या ऑथॉरिटीजा कडेन, जे पंचायत आसा आनी PWD आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा जेंकां हे काम जेंच्यांनी हे काम स्टार्ट केलें ते इमिडिएटली बेगीतल्या बेगीन हे काम कंप्लीट करचें, आनी लोकांक हे दिवचो म्हणून, सुशेग दिवचो म्हणून, नाजाल्यार हे व्हेरी डेंजरस आसा सारकें पावसाच्या दिसांनी। हांगा जागो कसो उरचो ना, ही फूल माती सगळी व्हांवून वयतली, आनी हांगा सगळें हे जातलें, म्हणजे कितें जाय तें सांगूंक शकना, सगळी माती व्हांवून वचून सगळें प्लेस पसून उरची ना चलपाक बी। एक्चुली हांगा लोक खूब चलता वयता एक्चुली, हो शॉर्टकट रोड आसा वचपाक भितर ऑफिसांक बीन, ते अकाउंट्स आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन। सो माझी हंबल रिक्वेस्ट आसा जे ऑथॉरिटीज आसा ते इमिडिएटली ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड्स एटलीस्ट बेगीतल्या बेगीन हे काम कंप्लीट करचें म्हणून। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।